हॅलो गोंयकार कशे आहात तुम्ही? देव बरो दीस दिवं सगळो. हो व्हिडिओ काडपाचो कारण आसा तुम्ही जाणा आसतले आज ह्या दिसांनी गोंयांत कितें घडटा तें. 39A प्रोटेस्ट इन आझाद मैदान. बाब सुरेश बोरकर 100 दीस जाले उपास करून आसा. खूब व्हिडिओ येतात पॉलिटिकल एजंडा कितें हें. हांव पॉलिटिक्साचेर चड उलयना आनी हांव कोणा पार्टीचेर बी उलयना. जावं ते काँग्रेस जावं BJP जाल्यार RJP. एक हांव गोंयकार आनी गोंयकार हें उलयतां. एक गोंयकार दूख भोगता खूब. जे आमी भुरगेपणार जे आमी चोयत येयलाय आमच्या भुरग्यांक आमी सांगलो वचो हें गोंय सोबीत आमचें ग्रीनरी सोबीत गोंय आज हे काबार करून उरला. आनी जे बाब आमचे वेश बोरकार जो आज गोंय सांबाळपाक उबो आसा आनी जो तांकां लोक सपोर्ट करता आज आझाद मैदानाचेर उपासा 100 दीस देवान तांकां घोटाय दिवं, भलायकी दिवं, घोडसाण दिवं. आनी एक आमचें गोंय एक जावन आसा एक देवाची भुमी फ्रॉम नॉर्थ टू सावथ. जावं ते हिंदू जावं ते मुस्लीम जावं ना ते क्रिस्तांव जावं आमी सगळे एक. म्हाका खबर ना जे कोण गोंयकार आजून पासून ओगी आहात ते आनी जे कोण MLA आजून पासून जे सपोर्ट करताय 39Aक जी मुखारची जी पिढी जी येतली तांकां तुमी कितें दाखयतले? ओगी आहाय सगळे ओगी आहाय, कांयच उलयना कांयच ना. 39A कितें म्हणून डिस्ट्रॉय गोवा नथींग एल्स. सो हांव चड व्हडलो व्हिडिओ करूंक वचना कित्याक व्हडलो व्हिडिओ करून गेल्यार उलोवपाचें खूब आसा. थोड्यांक तें लायक जावचें ना. मागीर येतले कमेंट्स मारपाक गाळयो मारपाक. तूं कोण रे? तूं उलोवपाचो कोण रे? थिंगा रावन उलयताय. हे जे कोण कमेंट्स मारपाक येतात न्हू ते गोंया सांबाळपा न्हू ते फकत गाळ्योच मारूं येताय कमेंट्सान आनी तांकां तें कांयच कळना. कोणें तर कितें उलयलें भायल्या लोकांनी कितें तर उलयलें फकत तांकां एकूच वर्ड कळटा गाळे मारपाचे. कमेंट्सां येतले गाळे मारतले. कित्याक ते इज नॉट अ लव ऑफ गोवा. दे आर वेटिंग टू डिस्ट्रॉय द गोवा. सो आय डोंट केअर अबाउट दॅट बिकॉज आनी गोंय आमगेल्या रोगताक आसा बिकॉज वी आर गोवन्स. सो मागता सरकारा कडेन प्लीज ट्राय टू स्क्रॅप 39A टू सेव गोवा.